देवाचें उतर ह्या नियाळ माळान सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो योग. आयच्या शुभ वर्तमानान आमकां जेजू आपल्या शिसांक एका मारेकार तुफानांतले वाटायता ताची खबर आयकूंक मेळटा. शिसांचें व्हडें वाऱ्याक तुफानांक सांपडलेलें आनी जेजू तांच्या सांगातान आसलो. जायती तोजवीज केल्या उपरांतूय तांचे कडेन तें सांबोना जालें. पूण जेजू आपले पदवेन उदका वेल्यान चलून येवन तांच्या सांगाता व्हड्यान भितर सरता आनी तुफान शांत करता. जायते पावटी आमी आमच्या जिवितांत आमच्या बोलान आनी शोकतेन आमचें जिवीत चलोवंक तोजवीज करता आनी आमकां आमच्या जिविताचो भार ओदीक भालादीक दिसूंक लागता. ह्या वेळार आमी जेजूक आमच्या सुरवंडाराचो उगडास करूंक आनी आमच्या जिवितांत शिसांच्या भाशेन ताच्या हातांत आमी आमचें जिवीत घालुया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, बापाची खुशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र आत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनी वाग. आमीन. आमचे बरोबर देवाचें उतर नियाळना देखून देव बरें करूं आनी आमी परतून मेळसर पवित्र रावात, खुशाल रावात.